नमस्कार, पोया अपडेट खबरो. मोदीन घेतलो प्रधानमंत्री पदाचो ताबो. सार्क देशांच्या फुडाऱ्यांबरोबर जाल्यो बसका. संसद अधिवेशन जूनात, अर्थसंकल्प जुलयात. सगळ्यांची नजर मोदी शरीफ बसकेचेर. खासदार श्रीपाद नाईक निमणे पर्यटन आणि संस्कृती मंत्री, स्वतंत्र राज्यमंत्री म्हण मंत्रीपदाचो श्रीपादान घेतलो ताबो. बार्देशातल्या बोगस रेशन कार्डाच्या प्रुडंटाच्या रिपोर्टाची दखल. मुख्यमंत्र्यान 29 मायाक आपयल्या संबंधित खात्यांची बसका. जुना सावन तपासतले गोंयभरच्या रेशन कार्डांचो डाटा. काँग्रेसीन तिकेट दिल्यार सुद्धा उत्तर गोंयच्यान परत उबो रावचो ना. आपल्याक विचार नासतनाच काँग्रेसीन वेंचणुकेचो जाहीरनामो केलो जाहीर. रवीची हेडोनात वक्तव्या. आणि आग्वादा लायट हाऊसाकडचे 3 गाडे उज्यांत काबार. फातोडेर अकस्मात लागलो उजो. म्हयन्या उपरांत उजो लागपाची दुसरी घडणूक, कारण कळना. खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन प्रधानमंत्री पदाचो अधिकृत ताबो घेतलो. दिसाची सुरवात आदलो प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरूक पुण्यतिथीची आर्गां ओपून केली. सकाळी सार्क देशांच्या फुडाऱ्यांबरोबर बसका घेतल्यो. सगळ्यांची नजर आशिल्ली ती मोदी शरीफ चर्चेचेर. बसका पावणवर चल्ली. सांजे केंद्रीय मंत्रिमंडळाची पयली बसका जातली. नव्या सरकाराचे पयले संसद अधिवेशन जुनात आनी अर्थसंकल्पी अधिवेशन जुलयांत जातले. The Prime Minister has a packed first day in office. He'll be meeting all the 8 SAARC heads of government. In fact, he's already met the Afghan President Hamid Karzai. This evening, he will hold the first meeting of his Council of Ministers after they were sworn in, along with him at a grand oath ceremony on Monday evening. प्रधानमंत्री जाल्या उपरांत पयल्या दिसाच्या सुरवेक नरेंद्र मोदीन आदलो प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरूक 50व्या पुण्यतिथी निमतान आर्गां ओंपली. उपरांत अफगाणिस्तानाचो राष्ट्राध्यक्ष हमीद करझाय बरोबर ताची बसका जाली. उपरांत हेर सार्क फुडाऱ्यांक तो मेळ्ळो. श्रीलंका, नेपाळ, बांगलादेश, मॉरिशियस आनी मालदीवच्या फुडाऱ्या बरोबर मोदीच्यो फाटोफाट बसका जाल्यो. मात भारताच्या नजरेन सगळ्यांत म्हत्वाची बसका नवाज शरीफा बरोबर. ताचेर सगळ्यांची नजर आसा. नव्या केंद्रीय मंत्रिमंडळाची सांजे पयली बसका जातली. 7 दिसांचे संसदेचे अधिवेशन जुनात जातले म्हूण खबर आयल्या. नवो सरकार जुलयान अधिवेशन घेवन अर्थसंकल्प मांडटलो. Bureau report, Prudent. Shripad Naik पर्यटन आनी कला संस्कृती खात्याचो स्वतंत्र राज्यमंत्री जाला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या कचेरेंतल्यान सकाळ फुडें मंत्र्यांच्या खात्यांची अधिसुचोवणी आयली. उत्तर गोंयचो खासदार श्रीपादाक केंद्रीय मंत्रीपद नासले तरी ताका 2 मोठी आनी गोंयाक लागपी खातीं एकठांय करून तांचो ताबो दिला. श्रीपादान मंगळारा सकाळी दिल्ली मंत्रीपदाचो ताबो घेतलो. मैं श्रीपाद यशो नाइक ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा. मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा. मैं संघ के राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तव्य का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा. मैं श्रीपाद यशो नाइक ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय संघ के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा, उसी किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसी राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तव्य के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा. Congratulations. Shri Dharmendra Pradhan. श्रीपादाची ही खासदार म्हूण चवथी फावट. हे पयलीं वाजपेयीचे मंत्रिमंडळान राज्यमंत्री म्हूण श्रीपाद नायका कडेन शेतकी, शिपिंग, हवाई उड्डाण अशा खात्यांची जबाबदारी आयिल्ली. हे फावट श्रीपादाक स्वतंत्र राज्यमंत्रीपदाचो ताबो दिला. हे फावट श्रीपादाच्या वाट्याक स्वतंत्र राज्यमंत्री म्हूण पर्यटन आनी कला संस्कृती ही 2 खातीं आयल्यात. तातूंतलें पर्यटन गोंयाक सामकें लागींचें. मंगळारा सकाळीं मंत्र्यांची खातीं जाहीर जाली. तातूंतली कॅबिनेट मंत्र्यांक दिल्या ती खातीं आनी तांचे मंत्री आसात ते अशे: राजनाथ सिंग गृह खातें, अरुण जेटली अर्थ संरक्षण, सुषमा स्वराज विदेश वेव्हार, नरेंद्र सिंग तोमर खण स्टील कामगार आनी रोजगार, नितीन गडकरी रस्तो येरादारी, व्यंकय्या नायडू नागरी उदरगत, उमा भारती उदका स्रोत, गोपीनाथ मुंडे ग्रामीण उदरगत, जुअल ओराम आदिवासी वेव्हार, राधामोहन सिंग शेतकी, स्मृती इराणी मनीसबळ उदरगत, हर्षवर्धन भलायकी, सदानंद गौडा रेल्वे, नजमा हेपतुल्ला अल्पसंख्याक वेव्हार, रामविलास पासवान गिरायक वेव्हार, कलराज मिश्रा उद्देग, मनेका गांधी बायल भुरगीं उदरगत, अनंत कुमार केमिकल्स फर्टिलायझर, रविशंकर प्रसाद दूरसंचार म्हायती तंत्रज्ञान कायदो, अशोक गणपती राजू हवाई येरादारी, अनंत गीते मोठे उद्देग, हरसिमरत कौर अन्न प्रक्रिया उद्देग, थावरचंद गेहलोत समाजीक न्याय सशक्तीकरण. राज्यमंत्री स्वतंत्र अशे आसात: श्रीपाद नायक पर्यटन कला संस्कृती, प्रकाश जावडेकर पर्यावरण रानां म्हायती प्रसारण. श्रीपादान सकाळी दिल्ली मंत्रीपदाचो ताबो घेतलो. Bureau report, Prudent. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.